मोगाचनो सुटका आणि आशीर्वाद या कार्यक्रमांत तुमकां समेस्तांक स्वागत करता। हे कार्यक्रम तुम्ही पळयत येतात आमकां संतोष तुमकां देवाचे उतार ऐकत येतात। देवाचे उतार मात्र एका मनशाक सुटका दिता। त्या बसत आज आमी देवाचे उतराक या ताचे पयलीं आमी मागणें करुया। मोगळा बापा तुका हांव काळजांतल्यान अर्घ दिता। तुजी भुरगीं समया देवाचे उतार आयकतात, आयकतना तूं तांच्या काळजांत उलय म्हूण तुजे लेगीत प्रार्थना विनंती करून मागता समया। तुजो हात तांचेर देव म्हणून मागता समया। आयकल्ले उतार सैतानान चोरनो नासतना समया 100 वटान फळ दिवंक तांकां सहाय कर। पवित्र आत्म्या म्हाकाय तूं सहाय कर म्हूण तुजे लेगीत प्रार्थना मागता। आमेन। आज आमी देवाचे उतार जोंस अध्याय 5व्या अध्यायांत 20 आनी 4 वळतान आमी देवाचे उतार समजून काडया। जेजू म्हणटा, सतत हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हज्या उतराक कान दिवन म्हाका धाडलेल्या सतमंता ताका सस्नाचें जिवीत मेळटा। जेजूचें उतार आयकून जो पाळटा पळय ताका मात्र सस्नाचें जिवीत। तो कोणीय जावन, तो खंयचो व्यक्ती जावन, लेकीन जेजूचें उतार पाळटल्यांक मात्र सस्नाचें जिवीत। हर एकल्यांक सस्नाचें जिवीत ना। पवित्र पुस्तक म्हणटा जेजूचें उतार आयकून पाळयचें। पयलें ताका कितें करचें? पयलें ताका सत मानून आमी सोडवणदार म्हूण ताका स्विकार करचें। आमचे भितर आपयचें ताका। आमचे भितर तो रावता, वस्ती करता। त्या बसत देवाचें उतार म्हणटा, तुमी जावन आसात देवाचें मंदीर म्हूण पौल बरयत येता कोरिंथकाराच्या पयले पत्रांत तिसऱ्या अध्यायांत 16 वळ। तुमी जावन आसात देवाचें मंदीर। तुमकां गुत्तू ना गे देवाचो आत्मो तुमचे भितर वस्ती करता म्हूण तुमकां गुत्तू ना गे। एक वेळ तुमी देवाचें मंदीर पाड केल्यार देव तुमकां नाश करतलो म्हणून देवाचें उतार ते स्पश्ट कर सांगता। देवान खंय रावचें? देवान ह्या मंदिरा भितर रावचें। दुसऱ्या खंयच्या मंदिरा भितर तो ना। केदो व्हडलें कटवण आयल्यार ताचे भितर तो ना। ताणें रावचें तुजे भितर, म्हजे भितर रावचें। कित्याक केदां तो आमचे भितर रावता गे या तुजे भितर रावता गे तुजें जिवीत बदलता। तूं आल्ल्या बरी आसनाय, तुमी आल्ल्या बरी आसनात, तुमचें जिवीत बदलता। म्हणजे तुमची चाल चलन बदलता, जिवीत बदलता, स्वभाव बदलता। स्वभाव समेचे स्वभाव बरी तुमचो कितें समेचे स्वभाव तुमी पळोवन त्या प्रमाणे चलो तुमकां जाता। त्या बसत जेजू म्हणटा, सतत हांव तुमकां सांगता, ताच्या उतराक कान दिवन ते उतार पाळटल्यांक सस्नाचें जिविता। सस्नाचें जिवीत एका व्यक्तीक व्हेरी इम्पॉर्टंट। आमी क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मले म्हणल्या फुडले आमकां सस्नाचें जिवीत मेळना। आमी देवाचें उतर पाळूंक आसा, सोडवणदार म्हूण आमी स्विकार करूंक आसा, आमी परत्यान जल्मोंक आसा। त्या बसत निकोदेम येवन जेजूक राती येवन मेळटा, दिसाक मेळना। कित्याक ताका दिसाक रिलीजन आशिल्ले, धर्मांत आल्या लोकांचे भें दिसतालें ताका कोणी पळयत जाल्यार म्हणून। तो राती येवन जेजूक मेळटा, मेळोवन म्हणटा, हांवें म्हाका सस्नाचें जिवीत जडिचें जाल्यार हांवें कितें करुचें म्हणून जेजू वाडी सरता। हांवें कितें करुचें? सस्नाचें जिवीत जडिचें हांवें कितें करुचें? जो असो तिसऱ्या अध्यायांत तिसऱ्या अध्यायांत 1 वळ तो न्हू ती देवाचें उतर सांगता, हांवें कितें करुचें म्हणटा। जेजू ताका म्हणटा, तूं इस्रायलचो एक शिकोणदार जावन आसा तुका गुत्तू ना गे म्हूण सरता। सतत हांव तुमकां सांगता, परत्यान जल्मल्या शिवाय तुका सर्गराज पळोवंक मेळचें ना म्हणटा। केदो व्हडलें उतर पळय। तो कितलोय रिलीजन जावन, खंयच्याय धर्मांत आसून तो, लेकीन जेजूक ताणें सोडवणदार म्हूण स्विकार करना जाल्यार ते
ताणें बाप्तिस्मम काणगेन जाल्यार बुडोवन देवाची उतर ती म्हणटा सस्ताचें जिवीत ना ताका कित्याक ती परतें तो म्हणटा हांवें कशें परत्यान जल्मोवचें दॅट मिन्स ताका तो एजीड जावन आसलो ताका एज आसली हांवें आवयच्या पोटा भितर वचून परत्यान येवंक जाता गे म्हाका जेजू म्हणटा सतत हांव तुका सांगता तूं उदकांत आनी आत्म्यान जल्मलें जाल्यार सर्गराजा भितर वचोंक जावचें ना म्हणटा हर एक व्यक्ती ह्या संवसाराक आयिल्लो व्यक्ती ताणें परत्यान जल्मोवंक आसा देवाचें उतर म्हणटा दुसरें कोरिंथीकाराचें पत्र 5व्या अध्यायान म्हणटा तुवें नवी सृश्टी जावंक आसा नवें आमचें जिवीत नवें जावंक आसा त्या बसत एका मनशाक सस्ताचें जिवीत व्हेरी इम्पॉर्टंट जावन आसा सस्ताचें जिवीत ह्या संवसारांत आसतना ताणें आपणाचें काडून करिचें सोम्याक ताणें भितर दवरिचें सोमी भायर रावना एका व्यक्तीच्या मोगाचो न्हू भितर रावता तो भितर रावता भितर ताच्या वस्ती करता तो भितर वस्ती करना फुडें ताचें जिवीत बदलता ताचो स्वभाव बदलता त्या बसत ती पेद्रूचें पत्र म्हणटा ह्या संवसारांत तुमी जियेतना सोम्या बरीत आसाचें म्हणटा सोमी कसो ह्या संवसारांत कुडींत आसतना चल्लो ह्या संवसारांत तेशेंत तुमी आसाचें म्हूण सांगता सोमी प्रत्यक्ष जातना तुमी त्याच तरेन आसाचें म्हणटा मोगाचो न्हू आमी ह्या कालार आसा गी सोमी प्रत्यक्ष जावच्या कालार आसा सोमी अर्द्या मळबार येवचो काल हो कित्याक ताच्या भुरग्यांक तो आपोवन घेवन येता ताच्या भुरग्यांक तो व्हरून वता आज आमी संवसारांत पळयता आमचो लोक कितलो कश्टता भंगार पडला वळवळटेत आसा क्रिस्तांव म्हणल्या नांवा खातीर मारतात तांकां धांवडेतात तांकां कित्याक बायबलांत तें पुरो बरोवन आसा आदल्या देवाच्या भुरग्यांकी तेशेंत तांणी दगदणी दिल्ली आपोस्तलांक तशीच दगदणी दिल्ली आमी हेब्रावाचें पत्र 11 अध्याय काण वाचल्यार आमकां कळटा ती पुरो लिस्ट आसा बोवाडत्यांचें लिस्ट आसा तांकां कशें कश्ट केल्लें कशें ते मडतीर मेले कशें तांकां धांवडयले कशें तांकां उलफेले खाली जेजूच्या नांवा खातीर म्हज्या नांवा खातीर तूं म्हजो म्हणल्या खातीर तुका सगळे तुजेर दुस्मानगिरी करताले इणसिताले तुका नाका जाल्लें तुका उलयताले म्हाका ते उलयले त्या तुमकां उलयताले म्हणून 15 अध्यायांत जुवांच्या 15 अध्यायांत ताणें स्पश्ट कर सांगलां म्हाका केल्ले तुमकां करतात तुमी गलिबिली जायनाकात म्हणटा गलिबिली जायनाकात दड्ड रावा खुरीस काणग्या म्हज्या फाटल्यान कोणाकी येवंक मोन आल्यार आपणाक ते तिरस्कार कर न्हू म्हजो खुरीस घेवन तुजो खुरीस घेवन म्हज्या फाटल्यान ये म्हणटा खुरीस म्हळ्यार ह्या संवसाराच्या दिसपडच्या ग्रासान तुका खुरीस मेळटलेत पयले ताकाच ताणें इन्कार करूंक आसा म्हळ्यार ही संवसाराचे आशे ही संवसाराची रीत रिवाजीक तुवें पाठ करचें पडटा ते जाल्यार मात्र सोम्या फाटल्यान ताका वचोंक जाता नाजाल्यार सोम्या फाटल्यान वचोंक जायना हर एकल्यांची क्रिस्ताक स्विकार केल्ल्यांची हर एक कोण स्विकार केला गे ताका हर एक जबाबदारी आसा जी जबाबदारी ताणें करूंक आसा ह्या संवसाराक मोगाचें न्हू तुमकां आनी आमकां संवसाराक देवान धाडलां एक उद्देशा खातीर धाडलां तो उद्देश पुरो करूंक आसा त्या बसत जेजू काले म्हणटा हांगा सतत हांव तुका सांगता जो म्हजें उतर आयकून ताका पाळटा ताका सस्नाचें जिवीत मेळटा मोगाच्या भावा आनी भयणी सस्नाच्या जिविताक एका व्यक्तीन ह्या संवसारांत आयल्यार भितर एंट्री जायजीत ताणें एक वेळ ताणें
भितर वसना जाल्यार ताणें वचचें पडटलें यमकोंडाक वचचें पडटलें. तो कोलो व्यक्ती जावन त्या बसत एका व्यक्तीन पश्चाताप व्हेरी इम्पॉर्टंट रिफेंडन्स म्हणटा ताका इंग्लिशान रिफेंड जायचें ताणें. कित्याक हर एक मनीस आवयच्या गर्भांतल्यान जल्मतना पातकी जावन तो जल्मता, पातकांत तो जल्मता आनी पाता करते वतेत आसा. ताका देवान एक अवकाश दिला, परत्यान जल्मोक एक अवकाश दिला. त्या बसत जुवांच्या अध्यायांत एका अध्यायांत म्हणटा तो कुडींत जल्मले ती कूड जावन आसा, आत्म्यान जल्मले ते आत्म जावन आसा. त्या बसत हर एकल्यानी आत्म्यान जल्मक आसा. असो अर्थ आमकां आत्म ना म्हणणे जल्मतना आत्मो आसा, आमकां प्राण आसा, आमकां कूड आसा. लेकीन त्या आत्म्यांत सोम्याचो जीव ना. सोम्याचो जीव त्या आत्म्या भितर येयचे जाल्यार ताणें परत्यान जल्मोवंक आसा. परत्यान केदां जल्मता तो सोम्याक सोडून दार म्हण स्विकार करून भितर आपयता तो, ताच्या उतराक पाळो दिता. त्या जाणां ताका सोम्याचो जीव ताचे भितर ताच्या आत्म्या भितर येता. तें जावन आसा सत्नाचें जिवीत जावन आसा. त्या बसत हांगा देवाच्या मुखार उतार म्हणटा ताचेर केस्तीचें परमोण पडचें ना. केस्त अर्थ घालो, केस्त म्हळ्यार यमकोंड, काळोख तो, दांत किर्लणे ती, केस्तीचें परमाण ताचेर पडचें ना म्हूण देवाचें उतर सांगता. त्या बसत आमी कोणाचेरय केस्तीचें परमाण पडोवन वचो. व ह्या संवसारांत जियेतना ह्या संवसाराची राटावळ, ह्या संवसाराची आशे, दोळ्यांचे आशे, पळोवचे आशे सगळी आसा. बट आमी ताच्या फाटल्यान वचनासतना दिश्ट सोम्या वयर दवर सोम्याच्या मेटान आमी चलचें म्हणून देवाचें उतर सांगता. त्या बसत किर्तनकार म्हणटा 30:4 अध्यायांत 5 वळ म्हणटा सोम्याचे वयर दिश्ट दवरले लज्जेक संपण पडचो ना म्हूण. म्हजेर दिश्ट दवरलो, म्हज्या फाटल्यान येतलो लज्जेक संपण पडचो ना म्हूण देवाचें सांगता. किर्तनकार म्हणटा 20:3 म्हणटा तुका हांवें दुस्माना मुखार मेज मांडून दवरला. कोण दुस्मान आज? मनीस कोणी दुस्मान न्ही, सैतान जावन आसा. तेचे सैतान खंय आसा? तुमच्या ह्या दोळ्यांक दिसना. ताका तुजे विरोध येयचे जाल्यार मोगाचें न्हू, ताका एक मनीस जायचे. तो कोणाकय यूज करूंक आसा. तुज्या घरांच्या बायलेक यूज करूंक आसा, गोवाकी यूज करूंक आसा, भुरग्यांक करूंक आसा, शेजारच्या करूंक, तुज्या सैरेदारांक, तूं काम करता जाग्यात यूज करता तो. कित्याक यूज करता तो? कित्याक यूज करता म्हळ्यार तुका तो कालें करता, तो तुका सस्ताच्या जिविता वचो सोडना. म्हळ्यार देवार भवार्थ दवरूंक सोडना. तुज्या आलोचने मुखार तो उलयता. जेवसार खंय आसा? आलोचने मुखार ताणें उलोवचें. जेजूक 3 पटी ताणें ताळमी हाडली आलोचने मुखांतर. जेजूक आलोचना येयली, जेजूक भूक लागली म्हणटा. केदां जेजून येवन पयिस्तान खाण गेले बुडोवन. देवाच्या पवित्र आत्म्यान ताका अरण्याक व्हर गेलो म्हूण सांगता. कित्याक अरण्याक गेलो? थंय ताणें उपास केलो म्हूण देवाचें उतर सांगता. 40 दीस 40 रात ताणें उपास केलो. तेन्ना ताका भूक लागली म्हूण देवाचें उतर सांगता. भूक लागले कुडले सैतान उलोवंक लागलो ताचे कडेन. तूं देवाचो पूत न्ही, एकोळे तुवें वो फातर उंडो जावन म्हळ्यार जाता म्हणटा. खंय उलयता? आलोचनांत उलयता. देव जेजू क्रिस्त उलयता म्हणटा सैताना मनशान जिवोवचें उंड्यांनी बगार देवाच्या तोंडाच्या येयल्ल्या उतरांनी जिवोवचें, उतार जिवोवचें म्हणटा. परत्यान तो ताका कालें करता, ताळमी हाडयता. आलोचनांत उलोवचें, ताळमी हाडोवचें ताणें. देवाचें उतार अशें बरयलां म्हणटा. सैतानाक देवाचें उतार गुत्त आसा. तूं वयर तावन सकला उडी मार, तुका देवदूत धरतले. किर्तन उतार काण तो उलयता आसा. जेजू म्हणटा
देवाची परिशे करी नाका म्हणून ही बरेला म्हणटा. परते तिसरे पटी तो ताका टेम्पटा, ताका ताळम्यांत घालूंक पळयता. सगळो संवसार दाखयता, संवसाराचे आशे दाखयता, संवसाराचे राय अधिकार दाखयता, उडविकाय दाखयता, सगळो संवसार दाखयता. एक क्षणा भितर दाखयता, तूं म्हज्या पांयांक पडशी जाल्यार हे सगळे म्हजे कडेन सावन तुका दिता म्हणटा. पळय, आ संवसारांत तुमी कितें पळयतात, संवसार ताचे वयर अधिकार चलयत आसा. हे सगळे देव असो, ह्यो सगळो संवसार देव असो, बट संवसार अधिकार चलयत आसा. त्या बसत आमी संवसारांत चारी कडेन पळयत आसा कितें चलत आसा, संवसार अधिकार चलयत आसा. लेकीन समयान आमच्या जिजून ताका उतरां धरत धांवडयलें. एका निजा देवाक मात्र तुवें पांयांक पडाचे, आड पडाचे, ताका आराधन करचें. दुसऱ्या कोणाक करून बरें तें सल सैताना म्हणटा. कसो उलयलो, ताका आयिल्लें आलोचने तुरू सैतानान उलोवचें. आज कितले लोकांक तो आलोचने पातकांत घालता. पातकाक वण्णी दिवन तो पातकांत घालन लोकांक पातकांत चलयत येत आसा. पातकाची मोजिरी मरण म्हणून देवाचें उतर सांगता. त्या बसत एका व्यक्तीन परत्यान जल्माचें व्हेरी इम्पॉर्टंट जावन आसा. हांगा देवाचें उतार अशें म्हणटा, तो येदोळो तो मरणाचो उतरून जिविताक येवन पावला. कोण परत्यान जल्मलो गी जिजूक सोडोनदार म्हूण स्विकार केलें गी ताणें, तो मरणांतल्या उतरून जिविताक येवन पावला म्हूण देवाचें उतर सांगता. म्हळ्यार ताचे भितर जिवीत आयला, समयाचें जिवीत आयला ताच्या आत्म्या भितर. केदां तूं परत्यान जल्मताय गी तें जिवीत मोगाचें तुजे भितर येता, तुज्या आत्म्या भितर येता, तुका सोडवण जाता. तसो अर्थ कुडींत आली वण्णी, पातकाची वण्णी, सवयी स्वभाव वसाचे जाल्यार तुवें देवाचें उतर वासीचें, देवाचें उतर आयकेचें, हें देवाचें उतर सत म्हूण तुवें पातयेचें. कितलो लोक आज जेजू देव म्हणून पातयना. कितलो लोक आज हें देवाचें उतर हें सत म्हूण पातयना. हें उतार मोगाच्यान तुका आनी म्हाका दिलां. हें उतार हें वाचून समजून काडून आचरपणे जीवन सस्नाचे जिविताक येवन पावजे म्हणून आमकां हें उतार दिलां. देव काल्यास येता आमकां समेस्तांक सस्नाचें जिवीत मेळचें म्हणून आशेता. संवसार काल्यास येता कोणाकय सस्नाचें जिवीत मेळो नजो म्हणून आशेता. त्या बसत संवसार जायते रितीर काम करता येता. त्या बसत आमी समयाच्या येण्याच्या कालार आसा. त्या येण्याच्या कालार आसतना आमी कशें जियेचें, पवित्र आत्म्यान भरून आमी जियेचें. पवित्र आत्म्यान एका व्यक्तीन पवित्र आत्म्यान भरून पवित्र आत्मा कितें सांगता गे तशें ताणें जियेचें. ना जाल्यार सोमी येतना तो ह्या संवसारांत उरून वतलो तो ह्या संवसारांत. क्रिस्ताच्या विरोधीक तो आतां पडटलो. क्रिस्त विरोधीचो आत्मो आतां काम करता येता. ते सोलन की पत्र तुमी काडून वाचल्यार तुमकां कळटा. पयलें पत्र काडून वाचल्यार तुमकां कळटा तें. दुसरें पत्र काडून वाचल्यार कळटा. क्रिस्त विरोधीचो आत्मो आसा, आतां काम करता येता. लेकीन तो बहिरंग जावन भायर येवन येदोळी. तो शीघ्र जावन बहिरंग जावन भायर येवचेर आसा. आतां ताच्या पयलीं आमी तयाराय करूंक आसा. आमकांत आमी तयार करून आमी तयार आसांगी. आमी परत्यान जल्मल्यांगी. आमकांत आमी सवाल करीचे. जीव आसतना कुडींत आसतना मात्र मोगाचें एक बरो अवकाश कूड सोडिल्ल्या उपरांत जायना. त्या बसत आमी पळयता आमचे भाव आनी भयणी कितलो लोक समया खातीर जीव दित येता. समयाच्या उतरा खातीर समय न्हय म्हण सांग, जिजू देव म्हूण न्हय म्हण सांग म्हणून संवसार सांगता येता.
ताणें न्हय म्हळ्यार पुरो तो बचाव जाता कुडींत बांदता तो. लेकीन आपले भाव आनी भयणी कितलो लोक आतां आमी सरावंडाक आमी पळयत आतां म्हणना. कित्याक समयाचो मोग ताचे भितर आसा. समयान ताचे बसत कितें केलां म्हणून ताका तो वळखून घेतला. समयान तुजे बसत म्हजे बसत केदोडलो त्याग केला. जरबताचे मार खावन ताणें त्या कुर्सार खिळ्यान उमखळून कोश्ट सोसून कित्याक तुका पातकातान सुटका मेळ्ळें म्हाका सुटका मेळ्ळें सिरापातान सुटका मेळ्ळें आमकां म्हणल्या खातीर ताणें ते कोश्ट त्या कुर्सार कोश्ट वयले. ताणें रगत वळयलें पवित्र रगत तें जेवसरान खंयच्याक भियोवचें. जेवसर जेजूच्या बागेवंत रगताक मात्र भियेता तो दुसऱ्या खंयच्याक तो भियेना. तूं एक कुरिसान तेणें तेणें दवर तो कुर्साक भियेना. खंयचो कुरीस म्हण तीन कुरिसां आले दोग सोर आले आनी मदल्या कुरिसार जेजू आलो. खंयचो कुरीस म्हणून ताणें भियोवचें जेवसरान भियोवचें जेजूच्या बागेवंत रगताक मात्र भियेता. आज तूं कश्टार आसाय गी पिडेर आसाय गी बियार आसाय गी जेजूचें रगत उडास कर. तुजेर खाणगे तें रगत आतां जीव आसा त्या रगतांत सगळ्या संवसाराच्या लोकां खातीर ताणें दिलां. तें रगत दिलां. तें रगत आतां जीव आसा. त्या बसत ताणें तुजे बसत म्हजे बसत प्राण दिला. कुर्सार ताणें प्राण दिला. कुर्सार मेला तो. कित्याक तुज्या पाताक म्हज्या पाताक ताणें काणयलां. ते बापान देव बापान दिल्लें काम ताणें पूर्ती केलां. तुवें मर जालें हांवें मर जालें त्या कुर्सार पनिशमेंट आमकां आलें लेकीन ताणें काण गेलें. ताका पुरलो तो तिसरे दिसा जिवंत जाला. तो आतां जिवंत आसा. तुजे सांगात आसा म्हजे सांगात आसा तो. ताका उलो मारल्या हरी एक केल्या गडे तो मागणें आयकता ताचें. उलो मार हांव आयकतलो म्हण देवाचें उतर सांगता. हांगा मुखार काले म्हणटा सतत हांव तुमकां सांगता मेल्ल्यांनी देवाचो पुताचो ताळो आयकोचो काल येतालो. मेल्ल्यांनी कोण कोण जेजूक सोडवंदार म्हूण स्विकार करन हो संवसार सोडला गी ती खंय आसात आतां ती न्हीद काडटात. देवाचें उतर म्हणटा रेस्ट एंड पीस समाधानाच्या जाग्यार ती आसात. जेजूक स्विकार केल्ली मात्र बोन अगेन जावन मेल्ली मात्र सोमी येताना तो व्यक्ती पयलो जिवान जातलो म्हण देवाचें उतर सांगता. कोरिंथकाराचे 15 अध्याय काण तुमकां अंताक वाचल्यार ती लास्टाक कळटात. पयले थेसलोनिके पत्र तुमकां 5व्या अध्यायांत 16-17 ओळ वाचल्यार तुमकां कळटा. देवाचो तुत्तुरिसो वॉयस येतलो तेदना तांकां आयकतलो ती जिवांत उठ्ठाली म्हूण सांगता. मेल्लीं जिवांत जातालीं म्हूण देवाचें उतर सांगता. जिवांत उठ्ठालीं ती सोम्याक मेळोंक ती वतालीं म्हूण देवाचें उतर सांगता. मागीर उरिल्लीं कोण आतांचे जनरेशन कोण देवाच्या बेबिरांतीत बोन अगेन जावन आंध्र म्हळ्यार परत्यान जल्मून देवाचो फाटलाव कोण करतात गी देवाच्या उत्तरावड मेरेन चलतात गी ती देवाक मेळोंक वतालीं म्हूण देवाचें उतर सांगता. त्या काळार मोगाचें नांव आमी आसा. ही समजणी तुमकां मेळ्ळ्या गी ना गी. त्या काळार उंबरार येवन रावला तो. त्या काळार आमी आसा. त्या बसत आमी आत्म्यांत जाग रावचे. आमी आत्म्यांत मागण्यांत रावचे म्हूण देवाचें उतर सांगता. जेजू मात्र एकल्याक सुटका दिवंक साध्य आसा. जेजूच्या नांवाक मात्र जेवसार भियेता. दुसऱ्या खंयच्या नांवाक जेवसार भियेना. आमकां आशिर्वाद जायचे जाल्यार जेजूच्या नांवार मात्र आशिर्वाद. दुसऱ्या नांवांत आमकां आशिर्वाद ना. जेवसार अशें फशेत येता लोकांक. तूं म्हजे कडेन माग तूं ताचे कडेन माग तुज्या हाच्या कडेन माग तूं ती आणगल हांगा आणगल ना. जेवसार फशेत येता. जेवसार लोकांक फशेता. तो बगेवन जगो वो बगेवन जगो ती दाव हांगा दाव कोश्ट येतना ती दाव म्हणटा. ना
जिजू मात्र जिजू तुझे सांगता असा हांव संवसाराच्या अंतपर्यंत तुझे सांगता असा म्हूण मोगाचें जिजून सांगला. जिजू तुजे कडेन उलयता आसा, जिजू तुका आपुट्टेत आसा. वय आपल्या पातका वरवीं तूं कश्टार आसाय गी, पिडेर आसाय गी, जिजू तुका आपटतेत आसा. जिजू तुजेर काकूळ दाखयत आसा, जिजू तुजो मोग करतेत आसा, जिजू तुका त्या कश्टांतल्यान सुटका दितेत आसा. खंयचे समस्या शिरकोन पडलाय की जिजूचे उतर जिजूक उलो मार, जिजू म्हाका हाच्यातून सुटका दी सोम्या. जिजू कितल्या वर्सां जावन आशिर्वाद नासतना हांव जियेत येत आसा, तुजे आशिर्वाद म्हाका दी सोम्या. म्हूण तूं मागशी जाल्यार देवाचे आशिर्वाद तुजेर येता, तुज्या कुटुंबाचेर येता, तुज्या भुरग्यांचेर येता देवाचे आशिर्वाद. सोम्याक मात्र आसा, सोम्याच्या नांवान मात्र तुका आशिर्वाद. सोम्याच्या नांवार दिल्ले आशिर्वाद ते परमनंट जावन येता, तांचो समाधान आसा. जिजून मात्र सुटका दिवंक साध्य आसा. जिजू तुका आपुट्टेत आसा. येत घडयेर जिजू तुका आपुट्टेत आसा. तूं उलो मारतना तुका आपुट्टेत आसा मोगाचें. खंडीत तुमकां अर्थ जालें म्हूण हांव फाती येता. ह्या उतरांत देव तुमकां समेस्तांक आशिर्वाद करून मागता. मागणें करया. बापा, ह्या वेळ घडये कितें तुका आर्गां दिता. तूं उलयलोय तुज्या भुरग्यां कडेन सोम्या. सोम्या सत कितें म्हणलें हांकां कळीत कर, हांची मोत हर एकल्यांची ओप्पान कर म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना विनंती करून हांव मागता. सोम्या, देवाच्या पवित्र आत्म्या हर एकल्यांक हांगा आपड. खंय सोम्या धंपण घाल्या थंय पवित्र आत्म्या आपड, उजवाड तो येवन म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना विनंती कर मागता. तुजो हात तांचेर देंवोन येवन म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागता. सोम्या घडयेर देवा, रायांच्या राया तुका अर्घ दिता. ह्या कारार जियेत येता सोम्या, ती वतना येतना तांकां राख, तांकां प्रोटेक्शन दी म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागता. तुज्या नांवान मात्र प्रोटेक्शन सोम्या. देवा, तुजे उतार सज जावन आसा, तुजे उतार सज जात आसा. ह्या कालार जियेतना सोम्या देवाच्या देवभिरांतेंत जिवंक समेस्तांक तूं सहाय कर म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागता. बापा, तूं बरो जावन आसाय. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याच्या नांवान तुमी आशिर्वाद जोडून घेया. आमेन. कार्यक्रम पळयल्याक तुमकां देव बरें करून. आमेन.